देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेसू देवाळा भितर सरता आनी थंय व्यापार करनासलेल्या सगळ्यांकी भायर धांवडोन ताणें म्हळें, "म्हजें घर एक मागण्याचें घर" म्हूण पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. पूण तुमी तें सोरांचें भुंयार केलां. वय भाव भयणीनो, हांगासर परत जेजू देवाळा भितर सरता आनी थंयसर व्यापार करतल्यांक भायर धांवडोवचें आमी पळयता. आज जेजू क्रिस्त आमच्या कुडीचो धनी जावन आसा आनी आमची कूड ताणें मोलाक घेवन देवाळ केलां आनी आमच्या मंदिरांत जेजूची येवन आसा आनी तो म्हणटा, "मागण्याचें घर तुजें घर जायचें." हें देवाळ मागण्याचें घर जायचें. म्हळ्यार देवाक तुज्या काळजांत पयलोच तुवें जागो दिवचें. तुज्या काळजाच्या दारार हांव बडोवन आसां. जर तर तुजें दार तूं उक्तें करशी जाल्यार हांव तुज्या घरा भितर रगतां आनी तूं म्हज्या सांगाता जेवता आनी आमी तुज्या सांगाता जेवता म्हणून उगडापण पुस्तकांत चॅप्टर 3:20 सांगले बरी तो परत आमकां जागयता. आमच्या काळजाच्या दारार तो आसा आनी जर तर काळजांत जर तर दुडवाची आशा, व्यापार आनी कितें संवसाराची आशा आनी कितें सकट ह्या संवसाराचें आशा, कुशालकाय आमच्या भितर आसा जाल्यार बापाचो मोग ना म्हणून जालें आनी आमच्या काळजांत कोणाय की खंयच्या वस्तूकी खंयच्या कामाकी आमी पयलो जागो दिला जाल्यार देव हें सोंसाना. कित्याक म्हळ्यार ह्या कुडी विशांत देवाक व्हरती येवजण आसा. ही कूड देवान मातयेंत हांव आदाम कसो रचलो तशेंच म्हाका आनी तुका देवान अद्भुत रितीन ताच्या योजना प्रकार आवयच्या गर्भांत हांवूनच आम्हा सर्वांकी विंचून काडला. मात्र न्ही विंचून काडन पातकाची कूड पाताक आदारल्या वेळार पातकी जावन आसतनाच देवान आमचो मोग केला. ताच्या एकल्याच पुताक धाडन आनी त्या रगतान आमकां मोलाक घेतला. मात्र न्ही त्या रगतान आमकां पवित्र केला आनी ताच्या निवासा पासून ताच्या महिमे पासून ही कूड ताणें विंचल्या. पूण ह्या कुडींत हांव हांव आनी तूं कितें करनासा देवाची महिमा परगट करनासांगी बगर मनशाच्या मेसवणेक लागून मनशाक मेसवूंक आमी आमच्या स्वकुशेन जिवन आसांगी पयलें बरोवन पळया भाव भयणीनो बाप आशे ते एकच म्हजी खुशी ह्या संवसारान तुज्या कुडींत हांव परगट जायचें बापाची खुशी आमच्या मुखांत परगट जायचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा ती खुशी घेवन आमी जिवन आसांगी जायत्या सांतां भक्तांक आमी पळयता मोरयेची जिणी आमी पळयता तिच्या जिणयेन जावंक पुरो सांतां भक्तांच्या जिणयेन जावंक पुरो कोणें जेजूचो फाटलाव केला हर एकल्यानी बापाची खुशी कितें जावन आसा जेजू क्रिस्ताक वळखून जेजूचो फाटलाव तांणी केलो मात्र न्ही तांची कूडस ताणें जेजूच्या त्या समर्पणाक तांणी समर्पण दिली तांचे कूडस ओपून दिली मोरी मायन तिची कूडस एक गर्भ तिचो मात्र न्ही तिची सगळी कूड जेजूक समर्पण दिलें रक्षकाक समर्पण दिलें मात्र न्ही ती एक व्हरती एक उदाहरण जावन आसा आम्हा सर्वांक ती सांगता तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हणून वय आज ती आमकां एक आदर्श जावन आसा ह्या घडये आमची कुडी पळोवया आमच्या कुडींत केदाळा देवाच्या उतराक आमी पयलो जागो दिता तवळ आमची कुडी आमचे मंदीर जाता शुभ वार्ता केदाळा स्विकार करता तवळ ताचे खातीर आमकां जियोंक जाता आमेन.